पॉलिसी अंतर्गत जो इको टुरिझम आहे त्याला काही पर्यावरणाचे त्यांनी विरोध केला आहे. MLA कालू सांग काय ते सरकार योग्य तऱ्हेने हाताळतील. सुरल्याच्या लोकांना बी त्यांच्यासाठी वेगळ्या तऱ्हेचं उत्पन्न करण्यासाठी जे कायद्याप्रमाणे जे आहे ते फॉरेस्ट ॲक्टप्रमाणे ते पाळलं गेलेलं आहे. आणि ते काय आहे ते योग्य टाईममध्ये योग्य उत्तर कसं द्यायचं ते बायोडायव्हर्सिटी नष्ट होईल असं त्यांचा आरोप आहे. काय बायोडायव्हर्सिटी मला माहीत नाही, ते येऊन दे ना. आता मी ऑफ हँड कसं बोलू शकतो. आले ते बोल. आजकाल काय व्हायला लागलं की काय कधी कधी जेव्हा कसलेही विषय अपलोड होत नाही तरी बी लोक पेपरचं हेडलाईन करतात. तर मी यांनी बोलून सर MLA गोविंदन बायसन अटॅकाच्या इश्यूचेर काढलेले सर मीटिंग बरोबर आहे. पयर बी आम्ही मिटींग घेतलेली. ते फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅनान घेतले इतल्या वर्सां भितर तांकां वेगळ्या तरेचे न्यूट्रिशन पासून हांव सांगत आहा ह्यो सगळ्या गोष्टीचे तांकां ऑलरेडी सांगलेले आसा डिपार्टमेंटाक की योग्य तरेचो प्लॅन करून दिल्ली धाडून दियात. कारण पयलीं कितें जाल्लें की जे ग्रासलँड्स आशिल्ल्यो त्या ग्रासलँड्साचेर झाडां वचून लायल्यात आनी हे ग्रासलँड्साचे फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅनाचे अनुसार जे योग्य तरेचे बरें आयज कितें आसा प्री डेन्सिटी कमी आसल्या कारणान आयज लेपर्ड आनी बाकीचे गोष्टी आयज आमी पळयता ते गांवांत भितर सरता, खेती येता आनी सगळें नुकसान करता. ह्यो सगळ्यो गोष्टी एक फॉरेस्ट मॅनेजमेंट योग्य तरेन हांवूच न्हू म्हाजे पयलींच्यान चालू जावंक जाय आशिल्लें तें आतां चालू करून माझे हांवें डिपार्टमेंटाक सांगलां. म्हणजे इट्स ऑन गोईंग प्रोसेस. गव्हर्नन्स इज ऑन गोईंग प्रोसेस. ते योग्य तरेन जावपाची ग्रासलँडाचेर झाडां कोणाय लायली तरच ग्रासलँड तेन्ना योग्य तरेन ते फॉरेस्ट मॅनेजमेंटाचे योग्य तरेन प्लॅनिंग जावंक नाशिल्लें. ते खूब वर्सांचे आमी उल्लेख करता. झाडां काय रातोरात ओवरनायट येना. पण तुम्ही जर बांदवगड गेल्यार तुम्ही रंतमूर गेल्यार तुम्ही पळयतले की ग्रासलँड मॅनेजमेंट आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ज्या तरेचें काम करता ते करपाक आमी डिस्कशन आमच्या डिपार्टमेंटान ऑलरेडी आमी डिस्कशन केल्लें आसा. नोडल ऑफिसर आमी नेमलेलो आसा. PCCFक बी सांगला की योग्य तरेचे कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन तुम्ही दिवंक जाय. आनी हेजेर आमी चर्चा बेश्टे करत न्हू ते प्लॅन सेंट्रल गव्हर्मेंटाक धाडून ते एक्सपर्ट्स कडल्यान ते अप्रूव करून हाडून हांगा इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करूंक जाय. जो पर्यंत फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन आमचो जो आसा तो आमी थंय वचून योग्य तरेन आमी ते अप्रूव करून घेना देन यू कॅनॉट डू एनी मॉडिफिकेशन्स विथीन द वायल्ड लायफ फॉरेस्ट. देर इज अ लॉ अँड दॅट लॉ हॅज टू बी रिस्पेक्टेड. पूण कितें जालां की हे तिनी गोष्टी खेतीचो विशय आसा जे गोविंदान सांगल्या प्रमाणे बायसनाचो विशय आसा आमकां 70 बी तेजो प्रॉब्लेम जाता. पूण त्याच बरोबर आमी पळयता की ते एग्रीकल्चर बी हे सगळें हेचो नुकसान जाता. लेपर्ड आमी पळयता की कंटिन्युअसली आमी पळयला ते गांवांत येवन कोणाचे पेटे बिटे उखलपाचो प्रयत्न करता. कित्या खातीर प्रे डेन्सिटी इज एक्स्ट्रीमली लो हें हांव सांगत आयलां इतल्या वर्सां. पूण ते विथ अ प्रॉपर रिपोर्ट and with a proper statement let the forest department give an explanation on this. त्याच्या सर मॅन पॉवर ठेवणार प्रोटेक्टिव्ह एरियाला